आता म्हाका एका ब्रेकफास्टाचे पोक स्मोक्ड बेकन फ्राय करता. काल हाडलो आहे सुपर मार्केटाचो. बेकन फ्राय केला ब्रेडाक घालतले हांव आनी क्राफ्ट चीज घालतले. पयलीं क्राफ्ट चीज घालता मागीर बेकन घालतले. ओके अशें करून म्हाका बरें लागता खावपाक. आनी चाव. गुड मॉर्निंग माय यूट्यूब फॅमिली. केशाय सगळीं आहाय न्हू बरी. आमी हाय बरी. अशें बाजाराक गेलेले अशें म्हाका कितें काम आसलें सो आतां हांव ब्रेकफास्ट करता. ओके ब्रेकफास्ट करून मेवता तुमकां. ओके माय यूट्यूब फॅमिली आतां हांव जेयता. हांव लंच करता आतां आनी म्हाका बाबा आसता थिंगा रावन विडियो कोतू म्हणून हांव वाटले. हांव आयज आतां रायस आनी चिकन लॉलीपॉप सो जेवन मेवता तुमकां. ओके सो माय यूट्यूब फॅमिली आतां वयताय स्मार्ट पॉयंटान. म्हाका हें जावं ब्रेड जावं व्हायट ब्रेड सँडवीच करपा लागला. आयज आमी सँडवीच कोताय. ओके क्लेवा कोता आमी काय हूंय क्लेवा कोता. हांव तुमकां दाखयतलें. ओके सो या आतां आमी. ओके सो गायज मुगे कितें घेवपा ते गेले आतां वयताय घरा आनी आतां सँडवीच कोतोले क्लेवा हांव तुमकांय दाखयतलें. ओके सो घर पावन मेवता तुमकां. ते कट कोत्ता ताणें सायड सगळी कट केली आनी भाशेन कट केलें ताणें. हांव चीज घेयला नंदिनी चीज स्लायस असे स्लायस चीज हे भाशेन ताणें कट केला. सॉफ्ट ब्रेड हाडला. अच्छा मॉडर्न फॅमिली स्पेशल व्हायट ब्रेड सॉफ्ट अँड डिलिशियस. आनी ते मातशें थोडोसो बटर लायता ते. ओके दाखयता. ताणें रेडी केला 3 टायर सँडवीच करता ते अशें. हितून ताणें चीज घायला आनी आतां बेकन घालता ते वयर आनी मागीर तेजे पोतून आनी एक ब्रेड दवरतले. भाशेन ते कोत्ता. साइड्स कट कोत्ता. सो अशें करून दवरता बेकन आनी बटर बीन घालता. बटर कोण घालता? थोडोसो बटर लावपा न्हू. तूं घाल ती घालपाचें. म्हाका बटर लायतलें. अच्छा बेकन घालता ते आनी कट करून घेयला ते सारकें रेडी जालें सो तुमकां दाखयता फायनल. ओके सो गायज आम ऑलरेडी 3 हायले हांवें एक लेवान आनी मामान. अच्छा आतां आनी आतां कोता तेतो आनी थोडे बरें जालें कोकलेवा. थँक्यू. अच्छा गायज रेडी आमगे सँडवीच 3 टायर चीज आनी बेकन. तुमी कोराय. ओके आनी म्हाका सांगाय कमेंटान कितें कोन्न लागता तें. ओके सो गायज आतां खाता. ऑलरेडी खायलो बरो लागलो. बरो लागता. तुमी सांगा म्हाका कमेंटा तुमी कोराय आनी कितें कोन्न लागता हेजें. ओके मागीर मेळटा तुमकां. सो गायज जाय जाणांनी कमेंट केलो काल की आमी होम कुक्ड फूड खाय म्हण आमी होम कुक्ड खाताय. केन्नाय खाताय भायलें अशें करून भायर सरली हाय जाल्यार तेन्ना खाताय आमी. आनी फॅटी फूड खायनाक म्हणटा. कालू वेलन्सियोन केलो जायते कित्याक काल तो ऑफ डे आसलो. सो केन्नाय कोत्ता तो. केन्नाय ऑफ आहा तेन्ना सदां ऑफ आहा तेन्ना अशें करून करूं वचना तो. केन्नाय कोत्ता. सो म्हाका तो पयर सांगतालो आपणाक क्रॉकेट खावपा चेयले म्हणून. सो तो म्हणपा लागलो आपूण फाल्यां क्रॉकेट ऑफ आहा तेन्ना क्रॉकेट कोत्तलो म्हणून. सो क्रॉकेट केलो ताणें आनी तंदुरी चिकन केलो ताणें आनी कितें केलोलें हय इतलें केलो ताणें. काल ऑफ आसलो म्हूण केलो ताणें. सदां कोन्ना तो केन्नाय कोत्ता. ओके आनी आमी सदां जंक फूड खायनाय केन्नाय खाताय.
अशें करून मातशें पांय सरलो हाय जाल्यार अशें करून केन्नाय रुचयलें केन्नाय खाताय सद्दां खायना मोम कोकडू खाताय ओके. सो गायज मागीर सँडवीच बी खावन हांव गेलें न्हांवपाक. हांव न्हांवून आतां बसलेलें. मागीर बाबा न्हिदयेर ओडपा लागलो सो आतां तेका न्हिद येयला आनी हांव थंय आहा बसून आनी बऱ्यो लागले आमकां ते सँडवीच. तूं म्हणटलो हांव परतून सांगता म्हणून पूण बऱ्यांनी बऱ्यो लागल्यो ओके. आनी तुमी ट्राय कराय आनी म्हाका सांगाय कमेंटान. आनी हांव हिंगा व्हिडिओ एंड करता. तुमकां म्हाजो व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार प्लीज लायक शेअर आनी सबस्क्रायब टू आवर यूट्यूब चॅनल. लव यू ऑल. बाय. थँक्स फॉर वॉचिंग. गॉड ब्लेस यू ऑल. सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग. बाय बाय.